म्हाका दिसता की ह्या दोन नावान तुका आनी एक नाव ऍड करूचे पडटले ते म्हणजे लक्ष्मीकांत पार्सेकराच्या यू आर एडिंग पार्सेकर. येस आय एम एडिंग पार्सेकर. भाजपा जेन्ना भाजपाचो गोंयांत जेन्ना स्थापना जाली तेन्ना 4 लिडराची राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघान 4 लिडरांची निवड केल्ली. तातूंत मनोहर पर्रीकर, श्रीपाद नाईक, राजेंद्र आर्लेकर आणि लक्ष्मीकांत पार्सेकर. बरोबर. आता श्रीपाद नाईक हे केंद्रान ऑलरेडी मिनिस्टर आसात. मनोहर पर्रीकर जर केंद्रान वयतात जाल्यार उरली त्यांची निवड म्हणटा ती उरली एक तर राजेंद्र आर्लेकर ना जाल्यार लक्ष्मीकांत पार्सेकर. तू फ्रांसीस डिसोजाक रूल आउट करता? हांव फ्रांसीस डिसोजाक रूल आउट करिना. कित्याक तर ताका कारण आसा. एरवी तुका खबर आसा की भाजपाची जी कार्यपद्दती आसा त्या प्रमाणे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जरी उघडपणे जरी चित्रांत नसलो गेल्यार ही डिसिजनां नेतृत्वाची डिसिजनां ही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाच्या मंजुरीनूच जातात. त्यामुळे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची मान्यता ही ह्या दोन मनशांक आसतली. पूण गोंयांत ज्या पद्दतीचें आतां सिच्युएशन तयार जाल्लेलें आसा त्या पद्दतीन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाकूय निर्णय घेतना बाकीच्यो गोष्टींचो विचार फर्स्ट टायम म्हाका दिसता गोंयांत करूचो पडटलो. की आमी फक्त राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे मनीस म्हणून आर्लेकर आणि पार्सेकराचें नांव फुडें करप. सध्याच्या गोंयच्या राजकीय परिस्थिती भितर मुख्यमंत्री जावपा खातीर फक्त संघाचो स्वयंसेवक हें क्वॉलिफिकेशन पुराय ना. ताका खूब कारणां आसात. हे जर टिकोवन धरतलो 2.5 वर्साचो ज्या पद्दतीन मुख्यमंत्र्यांनी 2.5 वर्साचो कार्यकाळ अनेक संकटांक सामोरे वचून जो पूर्ण केला ती जर त्यो योजना ते कार्यक्रम त्यामुळे कदाचित फ्रांसीस डिसोजाचो विचार ह्या पदा खातीर जाव येत. म्हाका सदगुरू बरोच पराग हेदेचो ट्विटराचेर कमेंट आयला. तो कमेंट असो की बाय एडमिनिस्ट्रेटिव्ह लॉजिक डेप्युटी सीएम शुड टेक ओवर एज सीएम. कांट अंडरस्टँड व्हाय अदर्स आर इवन इन द फ्रे. हाऊ आर यू एक्सप्लेनिंग दिस लॉजिक अँड वेदर हू आर युअर फ्रंट रनर्स? पॉलिटिकली जर विचार केलो लॉजिकली राजकीय धूर्तपणा दाखोवपाची जर वेळ आयली तर फ्रांसीस डिसोजा ही योग्य निवड जातली. तू म्हणटा की फ्रांसीस डिसोजा पॉलिटिकली टॅक्टफुल आसा. टॅक्टफुल एक म्हणजे तो डेप्युटी सीएम आसा ही जे नॅचरल क्लेमंट. दुसरी गोष्ट अशी आसा की सध्या दाबोळे एअरपोर्टाचो इश्यू आसा, मोपा एअरपोर्टाचो इश्यू आसा, साऊथ विरुद्ध नॉर्थ अशा प्रकारचे एक डिव्हिजन दिसून येता. अशा टायमार अनेकदा अलीकडे तुवें जर पळयलो की सालसेतीन जी फंक्शनां जाताली BJP म्हापशेच्यान फ्रांसिसाक व्हरता फंक्शना खातीर आपल्या बरोबर. लोकसभा निवडणुकी वेळी एक दक्षिण गोंयान चेहरो म्हणून फ्रांसीस डिसोजाचोय वापर जालो. तसोच जर तांच्यांनी विचार केलो राजकीय तर फ्रांसीस डिसोजाक फुडची 2.5 वर्सां मुख्यमंत्री म्हणून दवरप. वॉट अबाउट आर्लेकर अँड पार्सेकर? आर्लेकरान अजून मंत्रीपदूय केन्ना हाताळूंक ना. पण आर्लेकर संघाच्या भितर पार्सेकर आणि आर्लेकर असे जर दवरले तर आर्लेकराची ते निवड करतले. आर्लेकर बिकम्स फर्स्ट चॉइस. हय निश्चितूच. लक्ष्मीकांत पार्सेकराक कदाचित ते 2017 पुन्हा प्रदेशाध्यक्ष पदवी देऊ शकता. कारण But you are not looking at Parsekar as the front runner right now. फ्रंट रनर म्हणतो फक्त एक तर फ्रांसीस डिसोजा किंवा राजेंद्र आर्लेकर या दोग जाणां. कारण एक गजाल तर किशोर तुवें मुद्दो काडिल्लो विच इज रिलेटेड टू फ्रांसीस डिसोजा की एक क्रिश्चन चीफ मिनिस्टर आसप BJP रूल्ड स्टेटीचो that becomes a big propaganda for BJP not only in Goa across the country. That demolishes many perceptions about BJP and negative perceptions about BJP. आणि दुसरी वटेच्यान राजेंद्र आर्लेकर आसा जो पक्षाच्या त्या कडक शिस्ती भितर वाडला. डेडिकेटेड स्वयंसेवक, डेडिकेटेड BJP लिडर आणि सद्याक तांणी सभापती म्हणून काम पळयलां. एका जबाबदार पदाचेर काम पळयलां. इज दॅट अ लिटल डिफिकल्ट चॉईस फॉर BJP? येस 100% इट इज अ डिफिकल्ट चॉईस. कशें आसा प्रमोद की राजकारण सध्या अशा परिस्थितीन एक येयला की राजकारणान सदांच डेडिकेशन प्रामाणिकतेचो हें चलतलो तशें ना. कांय गोष्टी हे राजकीय पक्षांक आतां पॉलिटिकली विचार करचे पडटात. एक्झॅक्टली इट इज अ डिप्लोमॅटिक मूव पक्षांक करचेच पडटले. फ्रांसीस डिसोजा इज मोर धूर्त दॅन राजेंद्र आर्लेकर. नो इट इज नॉट फ्रांसीस डिसोजा और राजेंद्र आर्लेकर. इट इज अ सिच्युएशन. तू म्हणटा तसो समजा फ्रांसीस डिसोजा गोंयचो मुख्यमंत्री जालो जाल्यार देशांतलो अल्पसंख्यांक पयलो मुख्यमंत्री भाजपाचो मुख्यमंत्री फ्रांसीस डिसोजा केलो. हाचो ज्या पद्दतीन एक वातावरण निर्मिती जातली ती तेचो फायदो BJPक जातलो. एक
सद्गुरू म्हणटा तसो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर असल्या कारणान तो नॅचरल Claimant क्लेमंट जाता. जाता पूण फ्रांसीस डिसोजाच्यो कांय ज्यो गोष्टी आसात फॉर एक्झाम्पल त्याच्या हेल्थ हय फ्रांसीस डिसोजाचे हेल्थ म्हणा किंवा बाकीच्यो ज्यो गोष्टी म्हणा त्यो सगळ्यो गोष्टी ही जी स्पीड एक पर्रीकारान हेका मेळोवन दिल्या ती स्पीड तो मेंटेन करू शकता काय कितें आर्लेकर करपाक शकता आर्लेकरा समोरूय लिमिटेशन्स आसात पूण हेल्थ वायज जर विचार करीत जाल्यार आर्लेकराक त्यो निदान फुडें व्हरपाक किशोर गिव्स अ बेटर फिटनेस सर्टिफिकेट टू राजेंद्र आर्लेकर देन डेप्युटी सीएम हय. हाऊ आर यू लुकिंग एट इट ना डेप्युटी सीएमाक प्रशासनाचो अनुभव आसा खुबश्यो गोष्टी म्हणजे ताचे कडेन उलयतना सुद्दां कळटा एक निश्चितूच आसा की पर्रीकरा बरोबर ताची तुलना करपाक मेळना सद्याक आमी अशा सद्या लेवलाचेर अश- उलयतात की पर्रीकराची तुलना करून हय, न्ही न्ही. सद्याच्या परिस्थिती भितर बाबा कोण बरो आणि अशेंय जावं शकता की पर्रीकर असल्यामुळे ताका ताची क्षमता बाबूशाक म्हणजे फ्रांसिसाक दाखोवपाक मेळनाशिल्ली सो आतां सामकें वेकंट जाल्यामुळे तो स्वताचो निर्णय घेवं शकतलो तो स्वातंत्र्यान काम करू शकतलो तो प्रशासन बऱ्यापैकी हाताळू What about शकतलो आर्लेकर? अशें सुद्दां जावं शकता आर्लेकर म्हाका दिसता की सभापती ह्या पदा खातीर चड योग्य आसा असो म्हाका दिसता म्हणजे फ्रांसीस डिसोजा जर ना तर कोण असो जर प्रश्न येत तर निश्चितूच आर्लेकर दुसरी एक गोष्ट तुमकां सांगता की भारतीय जनता पक्षान जेन्ना प्रथम सत्तेर आयले आघाडी सरकार हय. तेन्नाय मुख्यमंत्री क्रिश्चनूच आशिल्लो विल्फ्रेड डिसोजा बरोबर. म्हणजे तांच्यांनी जेन्ना विलीन पयलें जेन्ना आघाडीचें राजीव सरकार काँग्रेस जालें काडलें, तेन्ना. हय, हय. राजीव पयलें काँग्रेस आघाडीचें सत्ता म्हणजे कितें ती बीजेपी प्रथम जेन्ना पळयली त्या टायमार सुद्दां विली डिसोजा हय हो तांच्यांनी हें केल्लो बरोबर. नंतरय तांच्यांनी फ्रांसीस डिसोजाक मुख्यमंत्री केलो मागीर पर्रीकर येतालो आणि आता फ्रांसीस सार्दिनाक केलो. हय, एक स्टेज अशी सार्दिनाक आयल्या केलो. सार्दिनाक हय. केलो आता अशी स्टेज एक आयल्या की फ्रांसीस डिसोजा करू शकतात आणि तू म्हणटा तसो की देशभर तांकां एक वेगळो मेसेज धाडपा खातीर दिस इज अ बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी दिस इज अ बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी अशें म्हणटा दुसरी गजाल जी किशोर आहा की सॅक्रिफायसात जेन्ना प्रश्न येता आनी जेन्ना हें सरकार सत्तेर आयलें मेजॉरिटी घेवन आयलें तेन्ना एवरीबडी पर्सिव्ड की राजेंद्र आर्लेकर हो कॅबिनेटा भितर आसतलो अशी टायमार ताणें परत कारण तो पक्षाचो तितलो शिस्तबद्ध कार्यकर्तो लिडर ताणें स्वता सॅक्रिफायस करून ताणें स्पीकर जावपाची जबाबदारी स्विकारली तो सॅक्रिफायस जो आसा ताजो कितली हाव बिग रोल दॅट सॅक्रिफायस कॅन प्ले वायल मेकिंग दिस डिसिजन ना भाजपाच्या कार्यपद्धतीची जर तू हिस्ट्री पळयली जाल्यार सॅक्रिफायस हो त्यांचो अत्यंत महत्वाची विषय गजाल आसा. म्हणून म्हणटा म्हणजे आता तू पळयशील त्या की टायमार ताणें समजा हय, कॅबिनेट मंत्रीपद सॅक्रिफायस करून सभापती जावपाचेर ते मान्य जालें एक्झॅक्टली आणि सॅक्रिफायस त्यांचे अशें असता की थंय नाराजी किंवा आणि कितें तरी असो पद्धत नसता डिसिजन घेतलो काय त्या डिसिजनाचे ते ठाम असतात त्यामुळे आता सध्याची परिस्थिती अशी असा की आपल्या भाजपान जे कितें नेतृत्वाचे डिसिजन RSS घेता ते ठरयतले की आमकां कितें करपाक जाय समजा तेंच्यांनी ह्या दोगा जाणांची निवड केली वेल एंड गुड फ्रांसीस डिसोजाची निवड केली जाल्यार हांच्या नाराजीचो प्रश्न येवचो ना कित्याक तर ते डिसिजन हे कलेक्टिव्ह डिसिजन आसतलें आणि एक प्रमोद दुसरी गोष्ट अशी आसा की फर्स्ट टायम गेल्या मनोहर पर्रीकराच्या फाटल्या कारकिर्दीचो आणि तू ह्या कारकिर्दीचो जर विचार करशीत गेल्या ह्या 2.5 वर्षाच्या कारकिर्दीन तुका एक वेगळें चित्र पळोवपाक मेळटा ते म्हणजे मनोहर पर्रीकर हो इतलो कडक असतानाय जे काय थोडे घटक बीजेपीचे उघडपणे उचंबळपणा करताले किंवा जे खुबश्यो गोष्टी त्यांच्यावर मिडियाचेर येतात अशें ना पण भितरल्या भितर खंय तरी उघडपणे इन प्रायव्हेट हेतून ते नाराजी करताले ते मनोहर पर्रीकर असताना जर अशें करू शकतात मनोहर पर्रीकर नसताना ते कितें करू शकतात हाचोय आता बीजेपीक विचार करू बरें म्हाका लास्ट गजाल सांगात टायम सोंपता म्हजे कडेन 2017च्या निवडणुकी कडेन जेन्ना इतली प्रश्न प्रलंबीत आसात तूं कसो पळयता हाव स्ट्रॉंगली कॅन बीजेपी प्रिपेअर इट सेल्फ फॉर दॅट बिग मॅच 2017च्या इलेक्शना खातीर हे सोंपें आसचें ना असो संकेत मेळटा म्हणजे इन द एबसेन्स ऑफ पर्रीकर दिस गिव्स एडवांटेज काँग्रेस काही प्रमाणात एडवांटेज मेळटा म्हणजे काँग्रेसचे आज जर 9 आमदार आसा तर तांकां फाल्यांच्यान दिसूं शकता आपले 15 जाल्यार म्हणजे बळ येवं शकता तांकां 9 आमदाराक आमी 15 जाल्ल्या भशेन दिसतले इतले बळ इतले बळ येतले थोडे कानान वारे गेल्या सारखे सिच्युएशन जावं शकता तांचे लास्ट सांग किशोर 2017च्या निवडणुकी कडेन तूं कशें पळयता आनी काँग्रेसीक म्हणटा गेले हत्तीचे न्ही पण घोड्याचे तरी बळ येतलें कारण सद्याक तांचे कडेन माजराचें बळ सुद्दां नाशिल्लें सो त्या माजराचो घोडो जातलो हत्ती जातलो म्हणटा दिसता
फायनल म्हाका एक म्हणजे एक तुका सांगता की सध्या परिस्थिती अशी आसा हय की इंडियन टिमीन सचिन तेंडुलकर ना हय अशें जेन्ना प्रतिस्पर्धी संघाक जेन्ना कळटा तेंचो जसो आत्मविश्वास वाडटा पळया हय. तशी नेमकी परिस्थिती गोंयांत काँग्रेसीची तयार आसा? जाल्या. हय काँग्रेसीची जाल्या पूण काँग्रेसीची कुवत ना. सध्या भाजपा समोर एक प्लस पॉयंट असो आसा की गोंयान विरोधी पक्ष म्हणटात तो अजिबात ना. तो सामको सो देर इज टाइम फॉर द न्यू लिडरशिप टू Yes. सेटल डावन. काँग्रेसीक हेचो फायदो सुद्धा जर घेवचो जालो न्हू जाल्यार काँग्रेसीक त्याच्या खातीर खूप प्रयत्न करचे पडटले. त्यामुळे 2017ची कितें 2017च्या पर्यंत म्हाका दिसता की काँग्रेस स्ट्रॉंग जावच्या पेक्षा एक थर्ड फ्रंट निर्माण जावं शकता जो बीजेपीचेरूय नाराज आसा आणि काँग्रेसीचेरूय नाराज आसा आणि ह्या थर्ड फ्रंटान कोण आसा तेचो नेम ना. तेची सुरवात आतांय जाल्या पूण तो थर्ड फ्रंट खंय तरी संदीचो फायदो घेतालो. म्हाका दिसता मनोहर पर्रीकराचेर दिल्ली वचप ह्या संदीचो फायदो हो थर्ड फ्रंट घेतलो आणि हो थर्ड फ्रंट खंय तरी इमर्ज जातलो अशें म्हाका अशें दिसता. हांव इतल्याचेर थांबता कारण वेळ सोंपला. ही डिबेट्स आमी चालूच दवरतले कारण हो प्रश्न इतल्याचेर सोंपना. आज आमी जाता तितले विशय कव्हर करपाचो प्रयत्न केला. मनोहर पर्रीकार गोंयांत पावल्यात आणि आयताराक ते देशाचे नवे संरक्षण मंत्री म्हणून सोपूत घेतले हे जवळ जवळ निश्चित आसा. अशें हातूंत भितर आमी तुमी आयले इतली शॉर्ट नोटिसाचेर आयले आणि भासाभास केली. सद्गुरू किशोर थँक्स अ लॉट. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.